आनी ताणी ती बंद केली. बंद दितल्या खातीर तेणे कितें बऱ्यो चलयो कोण वताल्यो तांकांय लोक विचारपाक लागले थंयचे ते डान्स बाराच्या सायडींतले ती क्या काय म्हणून. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. ही जी डान्स बारां मुंबय इलिगल आशिल्ली ती गोंयांत लिगल कशी जाली, ती आरपोरा कशी पावली, खंयच्या कायद्यांनी डान्स बारां लिगल जाली आनी खंयच्या कायद्यांनी चलतात आनी खंयच्या कायद्यान हे जे क्लब आसात ताका खंयच्या कायद्यान लायसन्सां दितात काय ना. आज सावियर रॉड्रिग्ज म्हणून एक बीजेपीचो स्पोक्समॅन आहा, तो तांचो उमेदवार जो आशिल्लो ताणें एक लेख बरयला हाचेर की कायदोच ना म्हणून हे लिगल करपाक. आनी हांवें पयर सांगिल्लें आहा की बीजेपीचे प्रदेश अध्यक्षाचो बापोल भाव डान्स बार चलयता म्हणून बागान. ही परिस्थिती आहा. म्हणल्यार बायलांक एक सायडीन सांगप संस्कृती, उशा सांगताले हिंदू आनी हिंदू बिंदू, ते कांय ना. आतां संस्कृती बी गेली तेल लायक. आतां जंय पयशे करून मेळटा थंय बीजेपी आसा आनी ते आपले लोकप्रतिनिधी पसून तुमी कोणाक चूज करप की कोणी फातर ते दितले आनी त्या फातराक तुमी निवडून दिवप. ही आज तांची परिस्थिती जाल्ली आहा. मुळो इतलो मारला की ताणी क्लियर कट सांगला काल हांव मया आशिल्लो थंय म्हणटाले आमचो फातर जिवन येतलो. मागीर हांवें एक हिस्ट्री सांगली गोंयची हिस्ट्री. 1974 जॅक सिकेर म्हणून आहलो. जॅक सिकेर हांगा पॉप्युलर जाल्लो, साश्टीत पॉप्युलर जालो. थंय तांचो आमदार आमचो शेजारी म्हणजे हांव मडगांव रावतालो थंय आमचो शेजारी आशिल्लो डॉक्टर वासुदेव सरमळकर, ज्योती सरमळकराचो बी बापूय. तो मेलो. तो युनायटेड गोवन्साचो आमदार आशिल्लो बाणावलेचो. तो मेलो म्हणटकच थंय हें जालें कितें तें बाय इलेक्शन. त्या बाय इलेक्शनात दोतोर विली म्हणटा तो अंजुणाच्यान हाडून जॅक सिकेरीन थंय उबो केलो आनी सांगलें की ह्या मतदारसंघात फातर तुजो आमचो निवडून येतलो. थंयच्या लोकांनी म्हणलें इतलो मत मारला तुका काय करूं. सगळे क्रिस्तांव लोक 100% क्रिस्तांव लोक बाणावले, हिंदू नाशिल्लेच तेन्ना. तांणी जॅक सिकेरीक धडो शिकयलो आनी मगो पक्षाक जिखोवन हाडले. म्हळ्यार टाय जाली आनी लॉट काडलो आनी लॉट प्रवोक लागलो. लूच फेराव म्हणटा आमदार जालो. मागीर बिली कोर्टान गेलो आनी कोर्टान 3 वर्सां बिली आमदार जालो. सगळ्यांक 2 वर्सां बसूंक मेळ्ळें. हो इतिहास. पूण हांव सांगूंक कितें सोदतां की साश्टीच्या लोकांक आपले ओन लिडराक दाखोवन दिलें की तुमकां जेन्ना मत मारता तेन्ना आमी तुमकां दाखोवंक शकतात. आतां तुमी म्हणटले आमचो पक्ष खंयचो, आमचो पक्ष फातोर्ड्याच्यान आयला. पूण आमी आतां दिपक सगळे हांगाचे कॅन्डिडेट हांगाचो आदलो सरपंच आशिल्लो बॅकग्रावंड सगळो आसा. पूण तुमी दाखोवन दिवंक जाय बीजेपी की तुमकां आतां मत मारला. 50 वर्सां पयलीं जे बाणावले केल्ले थंयच्या लोकांनी ते आमी आतां 50 वर्सां नंतर करूंक शकतात. हें तुमी दाखोवंक जाय. हो स्वाभिमान तुमचो जागोवंक जाय. ताजे खातीर ही वेंचणूक आहा. ही वेंचणूक हफ्ता राज बंद करपा खातीर आसा. ही वेंचणूक लोकांचे जे ज्वलंत इश्यूज आहात म्हणल्यार रेव, टॅक्सी, ट्रक हाचे सोल्युशन करपाक आहा. खंयच्या बीजेपीच्या लिडरान सांगला की हे आमी सॉल्व करतात काय म्हणून सांगला. मुखेलमंत्र्यान सांगला. मुखेलमंत्र्याचो इश्यू आतां असो आहा की मुखेलमंत्री सगळ्या खातीर सगळ्या कडेन भोंवता. कित्याक मुखेलमंत्र्याक उडोवपाकूय लोक खूब कडेन भोंवतात. सो मुखेलमंत्र्याक म्हजें घर आनी म्हजो फ्लॅट बी ते पडूंक ना. मुखेलमंत्र्याक पडल्या म्हजी खुर्ची आनी ती खुर्ची राखपा खातीर तो बावडो भोंवता. सो तो जेन्ना हांगा येतलो आयलो जाल्यार तुमी ताका प्रश्न हो करूंक जाय की आमचे हे 3 इश्यूज आहा. रेव आहा, ट्रक आहा आनी टॅक्सी आहा. हो तूं कसो सॉल्व करता पयलीं दाखय कसो सॉल्व करता. मागीर मताचें उलोवया. डील मतदार आनी लोकप्रतिनिधी हाजे मदीं डील आसता. लोकप्रतिनिधीन सांगूंक जाय आपूण तुजें कशें सॉल्व करतलो. आमी कधी कितें सांगतात की आमी तुमचे खातीर झगडटले. सरकार ताजो आहा. फाल्यां सरकार म्हजो आयलो जाल्यार हांव तुका एक गॅरंटी दिवंक शकता की हफ्त्यान म्हणटा तें केन्नाच आसचें ना. हें उतर जावचें. रेल्वे खातीर हप्तो आनी लिगलायज करप ना. केन्नाच जावचें ना. हप्तोय आसतना पूण लिगलायज जातलें. टॅक्स आसतलो ते टॅक्साचेर विकास जातलो. फायनली पयशे खंयच्यान येतात. पयशे लोकांचेच पयशे ते सरकारा कडेन येतात. सरकार ते पयशे मागीर बऱ्यो येवजणी करून मोडटा.
तो हे आमच्या तुमकां उतर दिवं येता की हफ्ता राज म्हणटा ते आमी बंद करतले आनी हे करपाक एक पयली ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा ती हे 20 तारखेचे इलेक्शन दाखोवन दिया की तुमकां स्वाभिमान तुमचे भितर जागृत आसा. आमी फातर न्ही, आमी कंत्राटदारान विकती घेतलेले टिकेटीक वोट मारचे ना. कित्याक कंत्राटदार जे पयशे दिता आनी कितें घेता तो आपल्या फायद्या खातीर घेता, लोकांच्या फायद्या खातीर घेना. तो हे जे कॉन्ट्रॅक्टराक बीजेपीन कॅन्डिडेट म्हणून हाडला तो आपल्या बऱ्या खातीर आयला, तो आपले कॉन्ट्रॅक्ट घेवपा खातीर आयला. तो तुमची कामां करपाक, तुमचे ज्वेलरी इश्यू सॉल्व करपाक येवंक ना. पयशो आहा आनी हांव जो हांगा आयला हांव आमच्या उमेदवाराक एक चान्स दी म्हणून सांगूंक आयला आनी युतीचे उमेदवार आज युतीचे उमेदवारा खातीर हांव भोंवना सगळ्या कडेन सांगलां कशें युती म्हणटी कित्याक जाल्या. युती जाल्यार बीजेपी उडोवपाक. सो युतीचे उमेदवाराक लोकांनी सपोर्ट करप. गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस पार्टीची युती ती लास्ट मिनीट जाली म्हणून सगळी ती सारकी खरे पद्दतीन युती अशी जाली ना ती. पूण ती जर आतां तुमी आमकां सुवेग दिलो जाल्यार 27 इलेक्शनात आमी ते सारके गडगंज बांदून आमी परते येवंक शकतात. तेन्ना मागीर उशाचे ही पेडणेची भाशा, बायलांचे मसाले, सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एम्पावर हे सगळे उलोवया. आज ते उलोवपाक टायम ना. टायम इतल्या खातीर ना कित्याक तेंकलां इलेक्शन तेंकलां, वेंचणूक तेंकल्या आनी वेंचणूक तेंकतना हांवें एकूच सांगून तुमकां सोदतां आमचे कितें नाते हे गांवा कडेन आसा. आदले नाते आहा ते शंतमाचे खबर सांगीत आहा. शंतम बाबडो जाणटो जालो, शंतमाचे भुरग्यांक भुरगीं जालीं. सो हे सगळें अशी परिस्थिती आसतना आमकांय हांगा कितें तरी संबंद आसा हे गांवा कडेन. आमी हे गांवाक विसरूचे ना. तुमी जर आमकां आदार केलो जाल्यार तुमकां पिकासांव जावचें ना. तुमकां केन्नाच पश्चाताप जावचो ना की बाबा खंयच्या मनशाक हांवें सपोर्ट केलो काय ना. हें केन्नाच जावचें ना. इतलेंच हांव तुमकां उतर दिता आनी मागता की अनिकेताक तुमी जर सपोर्ट केलो जाल्यार आमी हांगा ह्या बीजेपीच्या सरकाराक गोंयच्यान भायर काडून उडोवपाक एक पयली सुरवात पेडणेच्यान म्हळ्यार सारके वयले पोंतांतल्यान सकयले पोंतार पैंगिणी आमी शिकताच. पैंगिणी आमी मिटींग करतना पुलिशेन हाडयली. थंयचे ST समाज म्हळ्यार चड करून गावडा, हिंदू गावडा समाज ताणें दाखोवन दिलें हांकां कितें तें आनी थंय आमी इलेक्शन जिखता. सो नॉर्थाचे टीप आनी सावथाचे टीप जर आमकां मेळ्ळे जाल्यार उरिल्ले आमी कशें तें सगळें बरोबर घेवन करप तें आमी उरिल्ले गचकरान 1 वर्सान करतात आनी ते तुमचे आशिर्वादान जावचे म्हणून हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मंगळाची विनंती करता की सिटी फळाक म्हळ्यार 9 लाख मत तुमी 20 तारखेक भरघोस मतान अनिकेताक एक चान्स दिवचो परिवर्तन घडोवन हाडपाक. देव बरें करूं. तशें कांय ना एक्चुली न्हू आमकां सर महिला मंडळाचो मेन कशें आहा आमी एक भाग आसा तातूंतले अध्यक्ष म्हणून आसा त्या वाटेचे सगळ्या महिला मंडळांच्यान एकूच मान्यता आमकां कितें तरी एक एप्लिकेशन येवचें बारीक बारीक कामांक लागून एक बायलांक म्हणून आमी दादल्यांचे तुमकां सांगिना तर भुरग्यांचेय सांगिना. एक तर कोण जाणटी बायलांची भुरगीं आसतलीं जावं आमच्या एअरपोर्टा वयल्यान आमकां तेन्ना पयलीं सांगलेलें की एअरपोर्ट जातलो तुमकां इतली ती जॉबां येतली अशी येतली फर्स्ट तुमकां प्रिफरन्स मेळटलें. सो आयज न्हू एका न्हू कोण बायल आसा सुद्दां म्हणून तांकां खबर ना अशें जालां. म्हणजे महिला मंडळान आमी इतली अशी खोप धरून तेंचे ह्या चेरीर येवन बसता तेन्ना तुमचो हें जाता तुमी एक फोटो मारून सगळ्यांक ऑलरावंडर हें करता हो फायदो करून घेता आमचो. आमकां खूब वायट दिसता मनांच्यान. एक एकदां आमी येता फॉवर्ड करून फुडें पण आमकां व्हॅल्यू दिना एक महिला मंडळ म्हणून आसा म्हणून. आमी सरा कडेन उलयल्ले आसा खूब तरेन उलयल्या. मेन आमकां कशें आहा बारीक बारीक जॉब्स आहा ते आमकां जाय आसा. एटलिस्ट आमी व्हडली अपेक्षा करिना हे मेन आमचो मुद्दो आसा. आमी खूब अपेक्षा धरलेल्यो हो एअरपोर्ट जातलो तेज्या उपरांत तरी आमकां पेडण्यान कितें तरी उदक कांयच ना सर आमकां हांगासर. हांगासले लोक पणजे पर्यंत तळमळीत वयता एका ऑफिसान. सो लायटली आमकां प्रायवेटान सुद्दां जॉब मेळना. ही आमच्या हेतूंतली हें आसा मेन. प्रत्येकाच्या खातीर गेल्या हाका आमी मातशे कमी पडले पूण ह्या फावटी हांव तुमचे कडेन मागता की तेजी पुनरावृत्ती जावची न्हय. तुमी एक चान्स दिवचो आमकां आनी काम पळोवचें. आतां हांव मागता उषा सरदेसाय हांचे कडेन की तांच्यांनी महिला वर्गाक
हांगा जमलेले एक दोन उतरां उलोवचे. तुमच्या भाषेत बोलचा काय रे आता पेडणे तसेच फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार श्रीमान विजय सरदेसाय, तसेच माझ्याबरोबर व्यासपीठार आसा नॉर्थ गोवा अध्यक्ष श्री दीपक कलांगुटकर, आमचे काँग्रेसचे माझे मित्र ॲडव्होकेट नितीन गावकर, इतर मानकारी आणि तुम्ही जमिल्ले सगळ्यांचे पयलीं स्वागत करता. धारगळ मतदारसंघ टोटल बूथ आसा 25 आणि ह्या 25 बुथार हे आम्ही कार्य केल्ले आहा. आज सांगपाचें म्हत्व म्हणजे की ह्या भाजप सरकारान आमच्या पेडणेकारांक अक्षरशः फटयल्ले आहा. जर कितें करतलो जाल्यार ते कामां करिनात, अक्षरशः ते आमकां फटयतात. सो म्हाजें सांगपाचें एकूच म्हत्व आहा की येत्या 20 डिसेंबराक जिल्हा पंचायत निवडणूक आसा. तुम्ही सगळ्यांनी तुमच्या घरातल्या लोकांनी आणि तुमच्या सोयऱ्यांनी सगळ्यांनी आता एक विचार करपाक जाय की येत्या 20 तारखेक मतदान करून आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टी, आमचे चिन्ह आसा नाल, आमकां बहुमतांनी तुम्ही विजयी करून आमकां आज विजय बाबाच्या हात बळकट करपाक जाय, कित्याक ती काळाची गरज आहा. हांव दुसरें येता की जेन्ना आमचे विजय सरदेसाय हे जेन्ना एक आमचो आवाज विजय संकल्पना जेन्ना घेवन आयिल्ले तेन्ना ताका बरो लोकांचो ताका प्रतिसाद मेळ्ळो. तेन्ना आमकां एक खंय तरी एक कार्य करपाक मेळ्ळें. जेन्ना आमी तेचे कार्य पळयलें, जेन्ना तेणी आमच्या पेडण्यान जेन्ना पेडण्यान मान्यान जेन्ना एक जाहीर तेंची एक अवेरनेस म्हणून एक मिटींग जाल्ली, ते मिटिंगेन पेडणे तालुक्यांतले दोनूय म्हणजे मांद्रे आनी पेडणे दोन मतदारसंघातले विषय आसलेले ते तेणी जास्त ते जास्त पेडणेकारांचे विषय मांडलेले आसा आनी तांकां न्याय दिल्लो आसा. तेका लागून हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की आमच्या विजय बाबाक जोरदार ताळयो मारून तेचें अभिनंदन करूया. तशेंच मागीर म्हाका एक संदी मेळ्ळी की पक्षाक तेचे जेन्ना काम जेन्ना पळयलें तेन्ना हांवें स्वता दीपक बाबाक सांगलें की आमकां ह्या पार्टीन प्रवेश करपाक जाय, आमकां ह्यो पक्ष मोठो करपाक जाय. जेन्ना म्हाका संदी दिली, आमकां विजय सरान आमकां बरे आशिर्वाद दिवन आज आमकां सगळी टीम घेवन आमी आज बरें काम केलें. आनी जेन्ना जिल्हा पंचायत वेंचणूक आयली तेन्ना तिणें म्हाका एक उमेदवार म्हणून म्हाका तिणें तिकेट दिली, त्या बद्दल हांव मना पासून आभार आसा. आज जास्त उलयना की हांगा आज सगळ्या लोकांक बघून आज सामकें हातीर कांटो उबो रावता की तुमी म्हाका विजय ही निश्चित करले, त्या बद्दल डावट ना. सो जास्त उलयना. सो तुमचे कडेन मागता की आमची पार्टी गोवा फॉरवर्ड पार्टी ही मातशी वाडोवया आनी बहुमतांनी म्हाका विजय करून दिल्या. हांव तुमची आयुश्यभर सेवा करतलो अशें सांगता. तुमकां देव बरें करूं. धन्यवाद बाबा निकेत. ताणें सांगल्या त्या प्रमाणे गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे चिन्ह श्रीफळ आमी म्हणटात ते नारळ, हे चिन्ह याद दवरात. येता ते 20 तारखेक श्री अनिकेत साळगांवकर तुमच्या मदलो एक कॅन्डिडेट उबो रावल्लो आसा. खंयच्यान भायल्यान हाडून हो कॅन्डिडेट उबो केल्लो ना, तुमच्या मतदारसंघातलो तुमच्या भितरलो एक युवक आनी जेणी तळमळीत काम केला असो हो कॅन्डिडेट आसा. हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी तांकां सपोर्ट दिवचो आनी एक फावटी ह्या पार्टीचेर आमचेर विश्वास दवरून पळोवचो. आतां हांव मागता चल या फुडें असो नारो दिवं. ॲडव्होकेट जितेंद्र गांवकार, म्हजो मित्र दीपक कलंगुटकर, बाबला गोंयकार, जमिल्ले म्हजे सगळे भावंडांनी भयणां. आज ह्या जिल्हा वेंचणुकेक ज्यो आमी मिटिंग्यो घेतल्यो तातूंत ही एक मिटींग मातशी स्पेशल कशी. एक स्पेशल जाल्यार अशें की म्हजो मित्र सुशांत नाजाल्यार दीपक केन्नाय आमकां फोन करता आनी हांव भायले बरोबर जर घरा आसा जाल्यार ते आपले पेडणेकरी भाशेन तांचे कडेन उलयता. ते सारकें उलयता काय ना ते चॅक करपाक ताका भाशण दिवन दिल्लें. ताणें फिलॉसॉफी सांगली कसलीच, पूण सारकें उलयता ते काय आमकां ओगी बाटया फोडटा. हां तें चॅक करूंक हांव सोदी. पूण आसूं उलयलें कितें हांसलें मदीं.
एक असो जागो जो 100 मिटर पयस गेलो जाल्यार महाराष्ट्रान पावता. महाराष्ट्रांतल्यान लोक आमी उलयता ते पळयतात. अशी मिटींग गोंयांत जावंक शकता ही आमचे साश्टीन बी लोकांक खबरूच ना. तर हे हातून एक स्पेशल मिटींग जाता. आतां मतदारसंघूय स्पेशल आहा. स्पेशल इतल्या खातीर कित्याक विकास विकास म्हणून सांगून जो एअरपोर्ट हाडिल्लो तो एअरपोर्ट येवन